राजबाब कालूच आता इलेक्शन कॅन्सल जाला एबी व्हडली म्हाका दिसता हिस्टोरीक डिसिजन ऑफ द कोर्ट आनी आज तुमची ब्लॉक कमिटीची मिटींग तुमी रोखडीच मागिल्या कितें राजकीय घडामोडी तुमच्या कोण्यान बदल पळोवपाक मेळटलो आमकां काय अशें कितें ब्लॉक मिटींग आमी जी आज हांगा आपयल्या ती जो आमचो प्रचार जालो 20 दिसांचो जो निवडणुकीचो प्रचार जालो बाय इलेक्शनाचो ताजो रिव्यू आनी काल जी घटना घडली की पोलिंग टायमाच्या 16 वरां पयलीं निवडणूक रद्द केली आनी ताका लागून तेजेर एक चर्चा करपाक आनी ताचेर रिव्यू करपाक लागून आज आमी हांगा ब्लॉक मिटींग आपयल्ली आसा. एकंदरीत आता प्रचाराचेर जर जाल्यार काँग्रेसचो प्रोग्रेस कसो कितें तुमी पळयता तुमी इलेक्शन लढयला सो तुमचे दृश्टिकोनाच्यान हे फाटीचें जें कॅम्पेनींग जाल्लें तें कितपत सक्सेसफूल जालें अशें तुमकां दिसता आनी रिजल्ट कितें अपेक्षीत आशिल्लो तुमकां? रिजल्ट अपेक्षा आमकां 100% आमकां अपेक्षा आशिल्ली की ही निवडणूक जी आसा बाय इलेक्शन ती आमी काँग्रेस मोठ्या मताधिक्यान जिखता आनी त्याच भंया लागून म्हाका दिसता काल जो हायकोर्टाचो निकाल लागलो तो खंय तरी बीजेपीच्या लिडरां मदीं बीजेपीच्या गव्हर्मेंटाच्या मनान भंय निर्माण जालो की हो सीट तेंच्या हातांतल्यान वता. आमी सदांच म्हणटाले की हे जे बाय इलेक्शन आसा हें 2027 जी निवडणूक जनरल इलेक्शन जातलें ताचें नॅरेटिव्ह सेट करतले आनी हांगा ही पयली पायरी आसली आमची सरकार काँग्रेसीचें सरकार 2027 स्थापन करपाची ही पयली पायरी आज आमी पार करपाचे आसले आनी विजय हो निश्चित आशिल्लो. जर निवडणूक जर ECI इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया जो आसा ताणें जर ही निवडणूक वेळेर घेतलेली ही 5 म्हयन्यानंतर शेवटाक म्हणजे 6 म्हयन्याचो कालावधी आसता जेन्ना खंयचोय सीट वेकंट जाता आनी ती वेकन्सी क्रिएट जाल्या नंतर 6 म्हयन्या भितर इलेक्शन घेवचें आसता पूण तें अशें न्ही की 6 म्हयन्याचेरूच घेवंक जाय 6व्या म्हयन्याचेरूच घेवंक जाय अशें कांय नाशिल्लें. हें खरें तर ZP इलेक्शना बरोबर घेवपाक जातालें ना जाल्यार ताचे मदीं घेवपाक जातालें पूण म्हाका दिसता हे ECI एक टूल कशें ह्या गव्हर्मेंटान वापरलें आनी जाता तितके डिले केलो इलेक्शन कॉल करपाक. आमचे लिडर राहुल गांधीजी सदांच म्हणटाले की ECI हो एक टूल जाला जो टूल बीजेपी आपल्याक फायद्या लागून वापरता. ही इन्स्टिट्यूशन आसा वेगळी इन्स्टिट्यूशनां आसा ती बीजेपी गव्हर्मेंट आपल्याक जाय तशी वापरून आपलो हे फायदो करून घेता आनी तीच घटना म्हाका दिसता फोंड्यान घडल्या आनी आज ह्या परिस्थिती लागून आमची फोंडेची जनता आतां जवळपास 5-6 म्हयने जावन गेले आमकां हांगा लोकप्रतिनिधी ना आनी आतां आमकां 8-9 म्हयने काडपा जाय म्हणजे फोंडेकारांक लोकप्रतिनिधी नासतना रिप्रेझेंटेटिव्ह नासतना 15 म्हयने ह्या आमकां काडचे पडटले. हो एक तरेन लोकशायेचो खून आसा. संविधानान आमकां प्रत्येकाक हक्क दिला लोकशायेन मतदान करपाचो आनी आपलो रिप्रेझेंटेटिव्ह आमदार निवडून हाडपाचो. हो एक आमचे कडल्यान हो हिसकावून घेतलेलो आसा जनते कडल्यान. तुमची आज जी ब्लॉक मिटींग जाली तिच्या बद्दल पयलीं सांगात कित्याक मिटींग आशिल्ली? ही मिटींग आतां आमची जावची आसा. मिटींग आपयल्या रिव्यू करपाक जें कितें काम जालें खंय कमी पडलें फुडें कशें काम करपाक जाय कित्याक आज जर इलेक्शन हें कॉल ऑफ जालें तेन्ना काल इलेक्शन रद्द जालें ताचे नंतर आतां जी निवडणूक येतली चड पयस ना 8 म्हयन्याचेरूच आसा सो त्या खातीर आमकां कामाक लागचें पडटलें परत ताका लागून ही आज आमी ब्लॉक मिटींग आपयल्ली आसा. राजू आतां जे पळय इलेक्शन कॅन्सल जालें म्हणटा तुमी ECचेर म्हणटा ECन करूंक जाय ECक खबर आसा न्ही की कितें कायदो आनी कितें तें हो प्लॅन सो दिसता तुमकां बीजेपीचो? 100% जो हांवें तेंच सांगलां की 100% हे बीजेपीन ECIचो वापर केला ताचेर दबाव घालून निवडणूक पण ज्या पद्दतीन CM हांगासर 40 मिटिंगोच खंय CMान घेतल्या फोंड्या सगळे व्हडले व्हडले लिडर तेंचे फोंड्या आशिल्ले प्रचारूय तेंचो तसो जाल्लो सो तांकां म्हणल्यार दिसनासलें आपलो कॅन्डिडेट जिखतलो असो ताका लागून प्रचार तांचोय जाल्लो आमचोय जाल्लो. आमचे आमदार खासदार आमचे अध्यक्ष आमचे AICC इन्चार्ज तांच्यांनी हांगा प्रचार केल्लो. आमचो जो उमेदवार आसा डॉक्टर केतन भाटीकर ताणेंय बऱ्यापैकी प्रचार केल्लो. आमच्या बरोबर कार्यकर्त्यांची बरी फौज आशिल्ली सो आमकां आत्मविश्वास आशिल्लो. मे बी ते दाखोवंक सोदताले ते एक खोटें चित्र निर्माण करताले. तांकां खबर आशिल्लें की आपलो पराभव जाता म्हणून सुरवाती पासून
ओके, आमी फाटले हितून या मातशें कित्याक केतन भाटीकर जेन्ना काँग्रेसीन येयलो तेका तिकेट दिली, तूं हरशीं दावेदार तूं आशिल्लो, आमी सगळे आतां 27 तुमी कितें करतले? तुमी तशेंच ती कंटिन्यू केतन भाटीकराकूच तिकेट आसली काय तूं दावेदार आसलो? कित्याक काल तुमचे दोग लिडरांनी ऑपोजिशन लिडर आनी एक तुमचो आमदार एल्टन हाणें दोगांनी सांगलेले आसात की 27 हो आमचो आमदार म्हणून. पळय ते काल कितें आसा, काल एक शॉकिंग कशी न्यूज आयलेली, तातूंत म्हाका दिसता एक तांकां तो शॉक कसो लागलो आनी मे बी ते भावनेच्या भरान इमोशनल आउटबर्स्ट जालो आसतलो LOP कडल्यान आनी त्या भावनेच्या भरान तो ते उलोवन गेलो. कित्याक आतां इतके दीस 20 दीस ताणें प्रचार केल्लो न्ही ते उमेदवारा बरोबर, म्हणजे खंय तरी भावनीक मातशी तेंची एक जुळवण जाल्ली, तातूंतल्यान म्हाका दिसता तो उलोवन गेलो. कित्याक काँग्रेस पार्टीन एक प्रोटोकॉल आसा, आमी सांगतात प्रोटोकॉल आसा, प्रोटोकॉल तो फॉलो जाता, प्रोसिजर आसता. आतां हांव डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट जाला कुशावतीचो, सो आमकां डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आतां डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंटाक सुद्दां एम्पावर केल्या की चीफ जी इलेक्शन कमिटीची मिटींग जाता, CEC मिटींग जाता दिल्ली, थंय डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट CECच्या मिटींगेक पार्ट ऑफ दॅट कमिटी आसतो. म्हणजे तेजे जे 8 मतदारसंघ 10 मतदारसंघ जे डिस्ट्रिक्टान येता तेजे जेन्ना कॅन्डिडेट फायनल जाता तेन्ना थंय तो उपसर. आतां 27 हे लांबणेर आसा, अजून कोण उमेदवार तसो जाहीर करूंक शकना. ते मातशें काल कितें ते गेले ते ओगान ना जाल्यार ते इमोशनल तो उलोवन गेला अशें म्हाका दिसता. ओके, दुसरी गजाल म्हटल्यार जायती आश्वासनां दिल्ली BJPन, तुमीय दिल्ली तशी तेंच्यांनी बी दिल्ली. आयज ते सत्तेर आसा. पहिली गजाल म्हटल्यार ID हॉस्पिटल, दुसरी म्हणटा ती तेंच्यांनी सातत्यान विशय काडलेलो तो म्हटल्यार स्मार्ट सिटी. ID हॉस्पिटल 2027 मेरेन रेडी जातलें अशें दिसता तुमकां? आमी मागणी करता की जावचें, आमी आस बाळगिता. कित्याक जर रेडी जालें जाल्यार ताजो फायदो लोकांक जातलो. लोक आज त्रास काडटा. आमी आज बाळगिता की जे आश्वासनां, ही दोन्ही आश्वासनां जी मुखेलमंत्र्यान दिल्या की ID हॉस्पिटल सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला वयल्यान आपूण ते अपग्रेड करून डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करतलो. आतां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल केल्या नंतर तेजे तश्यो सुविधा दिवच्यो पडटल्यो. हे फोंडेकारांचे फायदेशीर. आमी पळयता कितके आश्वासनां पूर्ण जाता. आमी आज नेगेटीव उलयना, आमी सदांच डेव्हलपमेंटाचो जेन्ना केन्ना मुद्दो येता तेन्ना आमी पॉझिटिव्ह दृश्टिकोन दवरला काँग्रेस पार्टीन. आनी आमी मागता की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल बेगीनच्या बेगीन जावचें. आमी नेगेटीव विचार करना की ते जावचें न्ही आनी आमी मागीर तो ताजो इश्यू करचो असो आमचो हेतू ना. ते जावचें पूर्ण. सो ह्या आतां इलेक्शन जालें न्ही, तुमी ऑलरेडी सगळी तयारी केल्ली, तुमचे सगळे वरिश्ठ अधिकारी हांगासर आयिल्ले, सगळ्यांनी प्रचार केलो. जेन्ना आतां तुमकां मुखार आनीक टायम मेळटा पळय, सो चड लागीं आनी बरे चड मतां मेळटली काय कशें कितें? तुमी कशें लोकांक आनीक प्रेजेंट करून दाखयतले फुडें? लोकांच्या मनान ह्या BJP सरकाराच्या प्रकट राग खूब आसा BJP सरकाराचेर आनी तो राग आमकां दिशिल्ले की आज मतदानांतल्यान दिसून येतलो. पूण तो आमकां संद मेळ्ळी ना, तो खंय तरी हिसकावून घेतलो. म्हाका खात्री आसा की 2027 ही लाट फक्त फोंड्यान न्ही गोंयभर लाट आसतली ह्या सरकाराच्या विरोधात आनी काँग्रेस पक्ष आपले सरकार स्थापन करतले. हे आमकां सगळ्यांक, आमकांच न्ही, लोक उलोवन दाखयता. जेन्ना आमी आज लोकांच्या घराघरान भोंवताले तेन्ना लोकांनी सगळो राग हे BJP सरकारा विरुद्ध प्रकट केल्लो आसा. हे भ्रश्ट सरकार हांणी कसलो डेव्हलपमेंट केल्लो ना. गोंय काबार करपाक गोंयची भाटां, गोंयची शेतां सगळी काबार केल्या आनी गोंय राखतलो जाल्यार म्हाका दिसता काँग्रेस पक्ष परत येवप गोंयान, तेंचें राज्य हें खूब गरजेचें आसा. बॅलेट पेपर आतां धरले जर आमी आसा जाल्यार बॅलेट पेपराचेर ऑलरेडी मतदान जायत्या जाणट्यांनी बी केल्लें आसा आनी गव्हर्मेंट सर्वंटांनी बी केल्लें आसा. सो आतां ह्या मतांचें कितें करचें अशें दिसता तुमकां? म्हाका दिसता ताका म्हाका कांय दिसपाचें येना. तांचो कितें तरी कायदेशीर एक प्रोसिजर आसतलो. कित्याक निवडणूक रद्द जाल्या नंतर म्हाका दिसता की मतदान ते ओपन करचें ना, मे बी ते डिस्पोज करप ते बॅलेट आसा ते. कित्याक जेन्ना निवडणूकूच रद्द जाल्या तेन्ना बॅलेट ते ओपन जावची ना. पूण म्हाका तेजेर अशें सिच्युएशन अजून केन्ना हांवें फेस करूं ना. म्हाका दिसता क्वचित अशें जाता की इलेक्शन डिक्लेअर जाल्या नंतर, सगळें जाल्या नंतर, प्रचार सोंपल्या नंतर निवडणूक रद्द जाल्ली, हें एक खंय तरी रेअरेस्ट ऑफ द रेअर अशें सिच्युएशन आसा. ते काल फोंडेन जालें. कारण तेंचेच लिडर म्हणटात ते शॉकिंग जाले म्हणटा खंय. एक्झॅक्टली. सो हो पयसो जो आहा टॅक्स पेयराचो, हेच्या बद्दल कितें दिसता तुका? जितलो पयसो येता म्हणल्यार पयशाची उधळपट्टी फक्त निवडणुकीक न्ही. आमी सातत्यान सांगता की BJP सरकारान इव्हेंट करून करून पयशाची करोडांनी पयशाची उधळपट्टी केल्ली आसा. वर्साक ते 60-70 कोटी रुपया इव्हेंटाचेर मोडटा. म्हणून आमच्या ID हॉस्पिटलान ते सुविधा दिवपाक खंय तरी फाटी पडटा.
जो आमकां जर रस्ते बरे जाय ते दिवपा फाटीं पडटा. आज गोंयकारांक उदक मेळना. आज एप्रील मे म्हयन्यात उदकाची शॉर्टेज जाता. पयर जर कोण तरी आमकां सांगतालो की उदकाच्या पायपलायनीक सिवेजीचें उदक मिक्स जावपाक लागला, किडे उदकान मेळपाक लागले. सो एक हायजेनीक आनी बरें सेफ ड्रिंकींग वॉटर दिवपाक सुद्दां हें सरकार फेल जाल्ला. ओके राजेश बाबू, बीजेपीचो परत एक आरोप जाता की तुम्ही ऑब्जेक्शन कितें हाडलें, तुम्ही पिटिशन फायल कित्याक केलें की हे इलेक्शन जावचें आनी जे कितें कंप्लेन घातल्या ती भायर उडोवचें म्हणून. तुमचेय बीन सगळे म्हणल्यार सगळे पार्टीचे लिगल विंग्स एक आसात, तुमचे लॉयर्स आसतात, तुमी हे ऑप्शन एक्सपेक्ट केले ना? आमचे ह्या लिगल जो एक्सपेक्ट आसा ह्या निवडणुकीचो, त्या लिगल फ्रंटाचेर काल आमचे आमदार अबुगार कार्लोस पेरेरा आसा, तांणी डिटेलान आमच्या पक्षाची भुमिका काल प्रेस कॉन्फरन्सान मांडल्या. त्याच बरोबर आमचे CWC मेंबर गिरीश चोडणकर आनी आमचे AICC इंचार्ज माणिकराव ठाकरे हांणी काल मांडलेली आसा. त्या प्रेस कॉन्फरन्साक हांव उपस्थित आशिल्लो. सो लिगल फ्रंटाचेर जे तांणी कितें भुमिका मांडल्या पळय ती आमची काँग्रेसीची भुमिका आसा आनी ताचेर आनी हांव कांय लिगल हेजेर उलोवंक सोदिना, कित्याक आय एम नॉट ए लिगल एक्सपर्ट. सो आमी फक्त निशेध केला ECIचो, ज्याने ही निवडणूक घेवपाक इतको डिले केलो. ओके, तुम्ही म्हटलें की तुमकां आतां जवळ जवळ फुडले 6 ते 7-8 म्हयने आमदार हो आसपाचो ना. सो तुमी खंय तरी एक जेन्ना स्टार्टिंगूच जेन्ना बहुजन समाजान जेन्ना सांगलेलें पुराय बहुजन समाजान की रितेशाक रोखडेंच मंत्रीपद दिवचें, जेणे करून लोकांची कामां जीं आसा ही मुखार वयतलीं, सो ते दितले काय आतां ते? जर बीजेपीक दिसतालें न्ही, आमी बीजेपी म्हणटाली की ही एक रवी नायकाक श्रद्धांजली, आनी ती श्रद्धांजली म्हणून तुमी रितेशाक मतदान करचें. आतां मतदान काय जालें ना, तर तांकां खऱ्या अर्थान श्रद्धांजली जर अर्पण करपाक जाय रवी नायकाक, तर म्हाका दिसता ते तांकां मंत्रीपद दिवंक शकता. ब्लॉक विनय बाब कशा पद्दतीन तयारी जाल्ली आनी तुमी सामके फ्रंट फुटार आशिल्ले म्हणटा आनी इलेक्शन खंय तरी कॅन्सल जाता, एज अ ब्लॉक प्रेसिडेंट पोंडा काँग्रेस कितें सांगूंक सोदता? तयारी भरपूर जाल्ली, सामकी हेका नासली, सिद्धांत भरपूर मेळ्ळो आमकां. वायट दिसता की अकस्मात हें इलेक्शन कॅन्सल केलें. सो हेजेर आमचे राजस्थान सांगलां सगळें की कितें केलें तेजेर आनी कांय ना. ना, आतां 27 तो कॅन्डिडेट आसतलो, सो कसो कितें राजेश काय केतन पाटील? राजेशान तुमकां सगळें सांगलां की आमचो पार्टीचो प्रोटोकॉल आहा. इलेक्शन जो कॅन्डिडेट आसा ते आमची नांव पयलीं ब्लॉकार थंय येतलीं की आमी डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट तो CAC कडेन वचून डिस्कस करतलो, तेन्ना फायनल जातलें. सो कॅन्डिडेट आतां काय सांगना. ओके राजेश बाबू, ओवरऑल आतां तुमचे कार्यकर्ता तुमचे सपोर्टर जे आसा तांचो मोरल कसो आसा? मोरल म्हणजे काल इलेक्शन रद्द जाल्यानंतर मोरल साहजीक आसा की मोरल त्यांचं डाऊन जाला, की तांणी खूप त्रास घेतिल्ले कार्यकर्त्यांनी, घाम काडिल्लो, घराघरांनी भेट दिल्ली, प्रचार केल्लो. सो ते खंय तरी तांकां वायट दिसतलेंच न्ही. वायट दिसप हें मनशाक साहजीकूच आसा. तेन्ना खंयचोय भुरगो जर परीक्षेक भरपूर अभ्यास करता आनी फाल्यां तो पेपर दिवपाक वता सकाळीं आनी रातचें ताका कळटा की आपली एग्जामूच कॅन्सल जाली, सो तेन्ना ताका वायट दिसता न्ही. आपली खंय तरी मेहनत आसा, हाजे मेहनतीचे आपल्याक फळ मेळना. सो ते कार्यकर्ते म्हणजे जाले, पूण आज आमी त्याच खातीर तांकां परत चार्ज करपाची मिटींग आपयली आसा. पूण 27 राजेश इच्छूक आसतलो? हय, हांव 27 इच्छूक आसा निवडणूक लडोवपाक. पक्षान संदी दिली आनी म्हाजो क्लेमूय आसतलो 27च्या तिकेटीक. म्हाजो क्लेमूय आसा की म्हाका 27ची निवडणूक लडोवपाक जाय. ओके, आतां जशें तुमी म्हणलें की तुमी सपोर्टरांक चार्ज करतले, तुमकां जी नवी उपाधी मेळ्ळ्या, सो ही नवी उपाधी घेवन तुमकां तितकोच पावर आनी तितकीच बेनिफीट मेळटले की ते मुखार काम हय, करपाक? डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट म्हणून म्हाका 8 मतदारसंघ मेळिल्ले आसा. म्हाका फोंड्यानूच न्हय जाल्यार म्हाका फोंड्या सोडून आनी 7 मतदारसंघात आमची पक्ष संघटना मजबूत करपाक जाय. ही म्हाजी जबाबदारी आसा. सो ती जबाबदारी हांव म्हाजे कडेन जितके शक्य आसा तितके हांव ती पार पाडटलो. तशें मनीस नवे तुमकां जॉयन जाता आनी त्या प्रमाणे आमी पयले बी टिकेटी बीन दिता. सो 27 तुमकां अपेक्षा आहा की ते तुमकां सपोर्ट करतले अशें काय म्हणून, काय कशें कितें? नवीन मनीस येतात न्ही. पळय, पक्ष आमचो काँग्रेस पक्ष हो खूब मोठो पक्ष आनी कोणाकूय पक्षान जर येवपाची इच्छा आसा जाल्यार ताका आमी आडोवंक शकना, कोणूच आडयना. ताका आमी वेलकम करता. कित्याक जेन्ना नवीन नेते, नवीन कार्यकर्ते पक्षान येतात तेन्ना पक्ष बळकट जाता, पक्षाचो विस्तार जाता.
आणि त्या विस्ताराच्या दृष्टिकोनाने आम्ही प्रत्येक जाण वेलकम करता. सुरवातीक सुद्दां तुमी म्हाका खूब जाण विचारताले तुवेंनूच केतन पाटीकार वेलकम केल्लो. हय, हांवें वेलकम केल्लो. येवचो, पक्षान येवचो, संघटना घट करची, हो आमचो दृश्टिकोन आसा. आमी सदांच पॉझिटिव्ह दृश्टिकोन दवरून वता. तिकेट दिवप, तिकेट मेळप हे पक्षाचे आमचे नेतृत्व AICC थरयतली. ओके, थँक्यू.